आयज जेन्ना आमी भोंवता तेन्ना आमकां कळटा की कितलेशेच गोंयकार आयज बेगर आसा, कितलेशेच गोंयकार आयज रेंटाक रावतात, कितलेशेच गोंयकार आयज जॉयंट फॅमिलीन रावतात, तांकां घर घेवपाक ताकद ना, प्लॉट घेवपाक ताकद ना. कित्याक आयज ज्या जाग्यार हांव उबो आसा थिवेन, ह्या गांवांत आयज 1 स्क्वेअर मिटराचो रेट जाल्लो आसा 30,000 रुपया पर स्क्वेअर मिटर, 30,000 रुपीज पर स्क्वेअर मिटर. म्हणजे म्हाका जर 300 स्क्वेअर मिटर प्लॉट जाय जाल्यार म्हाका जाय 90 लाख रुपया प्लस टॅक्स धरी जाल्यार 1,10,00,000 रुपया म्हाका हांगा 300 स्क्वेअर मिटराचो प्लॉट घेवपाक जाय. आयज खंयच्या थिवेच्या गोंयकाराकडे कापास्ताद आसा, ताकद आसा थिवेन 300 स्क्वेअर मिटर प्लॉट घेवन घर बांदपाचें. आयज जाग्याचे रेट वाडयले कोणी, आणि जे कोमदाद जागे आसा ते काडल्यात तुमी युनिव्हर्सिटीक दिल्यात, ते काडल्यात तुमी लालाकी बस्ती हांगा खावपाक दिल्यात. जर तुमी अशेच जर हे बस्ती करपाक लागले आनी आमचे जागे काडून व्हडले व्हडले युनिव्हर्सिटीक आनी हे मायग्रंट जे लँड ग्रॅब करता, इल्लिगल घरां बांदता तेंकां जर काडून दिले जाल्यार आमच्या गोंयकारांचें कितें? जे गोंयकार कायदो फॉलो करता, जे गोंयकार कायद्याक भिवन जागो हाडोंक ना, जे गोंयकार आयज आपले स्वताचे घर बांदपाक सोदता, स्वताचे माझे घर बांदपाक सोदता, माझ्या घरान रावपाक सोदता, आयज त्या गोंयकारांचें कितें?